ह्या संवसारान न्हू जितली कोण मनशां तुगे लायफां आहाय न्हू तितल्या मनशांक तुजी हूंय ना हूंय गरज कसली ना कसली गरज आहा म्हणून ती तुगे लायफां आहाय आनी जेन्ना तुजी गरज काबार जाता न्ही ती मनशां ऑटोमॅटीक तुगे लायफांतल्यान वयतली सारकें दिसती पडटलें स्लो वयताय ती तुगे लायफांतली सो तेंच्या फाटल्यान धांवपाक गरज ना ती मनशां गेलीं बिकॉज तांकां आनी कोण मनीस मेळ्ळो जो तूं कितें दितालें तेज्या बरें दिता आसता घडी तुका दिसतलें तूं कोत्ते भाशेन ताका आनी कोण करपाना म्हूण रॉंग आमकां दिसता आम कोताय ते भाशेन त्या मनशाक कोण करपाना म्हूण त्या मनशाक एक्चुली आमी हॅबीट केलो आसता करून दिवपाची जेन्ना त्या मनशाक कांय मेळना न्हू तो शिकता ते वस्तू बगोर रावपा शिकता कोणा फाटल्यान कोण म्हणना तें जाणाय न्हू तुमी तुका रिप्लेस करपा कोण ना कोण आसताच एडवायसीस काबार आज जोक सांगता जोक जाल मुझे म्हाक कळोन येयलें मुगे गो म्हाका यूज कोत म्हूण अरे कहना क्या चाहते हो चल या शॉपिंगा ह्या घरा कांय वस्त ना म्हणून वता म्हाका आनी आसा नेटान शॉपिंग म्हणटर हांव सारकी टॉप बरें न्हेसलें गेलें गेल म्हूण कांय ना गाडयांतले देंवना बाकी कोता आनी येता म्हणटा तो मनीसू ना शॉपिंग करपा ते खंय वाज येता ते खंय वस्तू सोदपा ते खंय बेजार येता म्हाका उमेद येता न्ही म्हाका उमेद येता ड्रेसा उरोवपा शॉपिंग न्ही ते बाजार तो घरांतले ग्रोसरीज नेसेसिटी आहा त्यो वस्तू त्यो हाडपा पासून ताका बेजार येता म्हणटरी हांवें करपाचें वचपाचें आनी सगळें शॉपिंग हांवें करपाचें पूण मुगे एडवांटेज कितें कार्ड एक पाट मुगे हाती पळ्ळें मग जायतें घेता एक पाट गेल म्हणटरी मागीर विचारपा आनी क्वेश्चन जायना ते रिटर्न वचना ते रिटर्न केश्शें वचना आतां एक पाट हाडलें म्हणटरी हाडलें शॉपिंग केलें म्हणटरी कोण विचारपा येयला घेता बील जेन्ना दाखयलें कानार हात धरलें हूंय गेलोलें हूंय ना कितें हाडलें कांय ना म्हणपाचें ताका लागून ताका मुगे एडवांटेज घेयनी हांव तेगे एडवांटेज घेता सो तुमकांय सांगता जेन्ना एक मनीस तुमकां दिसता तुजो फायदो काडटा म्हणून थोडो तुयी तेजो फायदो काड ताका कांय कळपाना तो मनीस तुका मस्क मारता ते भाशेन तुयी थोडेशें मस्क मार कांय कळपाना लायफ तशेंच काडूं पडटा तुगेलें दीत रावनाका तेगेलें थोडें घे हेच एडवायस दिवपा आयलो थँक्यू सो मच एंड गॉड ब्लेस